मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. अमेरिकेंत 3M नांवाची एक व्हडली कंपनी आसा. ते कंपनींत काम करपी मनशांक त्या कामाच्या वेळांतलो 15% वेळ तांणी रचनात्मक म्हणजे क्रिएटीव नदरेंतल्यान कितें तरी सोदून काडपाक कंपनी तांकां मेकळीक दिता. आनी ते कंपनींत विज्ञानी सायंटिस्ट काम करतात. ते कंपनींत एकटो विज्ञानी आसलो, आर्ट फ्राय ताचें नांव. आनी आर्ट फ्राय आपल्या गांवचे इगर्जेंत गायन मंडळ आसा तातूंत गायनां गायतालो. आतां गायनां गायतना गायनाचें एक पुस्तक आसता आनी तातूंत मार्क करूंक जाय पानां. ताका अशें जातालें जेन्ना तो मार्क करतालो ती पानां केन्ना ती पेपराचे कुडके सकयल पडटाले आनी मागीर खंयच्या पानार मार्क केलां तें पान मागीर परत आनी सोदूंक जाय. वेळ वेतालो. तेन्ना ताचे तकलेंत एक विचार आयलो, हांव आतां बेश्टी पेपरान दवरतां, तें जर पेपर ह्या गायनाच्या पुस्तकाच्या पानाचेर जर चिटकालें कितलें बरें जावचें ना. मागीर ताका उगडास आयलो. कांय वर्सां फाटीं ते कंपनींत स्पेन्सर सिल्वर नांवाचो एक विज्ञानी आसलो आनी ताणें एका प्रकाराचो गम सोदून काडलो. पूण तो तितलो चिटकनासलो देखून तो कंपनीन नाका म्हणलें, रिजेक्ट जालो. आर्ट फ्रायन तो गम एका पेपराक लायलो. पेपराक बरो चिटकता. ताणें ताचेर आनी सोद वावर केलो आनी तो गम असो जावंक जाय, पेपराचेर तो चिटकूंक जाय, पूण मागीर ते पेपर जर आनेका पेपराक लायले ते परत काडूंक मेळूंक जाय. ते परत तें घट जालें जाल्यार तें पुस्तकाचें पान पाड जातालें न्ही. असो ताणें सोद वावर करून तसलो गम सोदून काडलो आनी हाका लागून आज आमकां पुस्तकांत मार्कर आनी ते रंगारंगाचे पेपर मेळटात आनी ताचेर बरोवंकूय जाता आमकां आनी ते मागीर काडून आनेका पानाचेर लावंक जाता. म्हळ्यार तसलो गम तो हें ताणें सोदून काडलें पळया. ल्हानशी गजाल, एकदम सादी तशी पळोवंक गेल्यार, पूण ताचो फायदो कितलो आसा पळया. आज आमकां खंयचें पुस्तक मार्क करूंक जाय, आमी ती चिकटपट्टी हाडली आनी तें लायलें आनी ताचेर आमकां कितें बरोवंक जाय आमी बरयलें. अशें कितलेय लावंक जातात. आनी जेन्ना आमकां त्या पानार नाका आनेक पानार लावंक जाय तें काड आनेका पानार लाय. अशें परत्यान परत्यान तें लावंक मेळटा. आर्ट फ्राय हाची एक रचनात्मक नदर आनी ताच्या फाटल्यान ताचो घाम आसाच. पळया, जायते फावटी आमकां दिसता प्रस्न येता तेन्ना आमी निराशी जाता, नाजाल्यार आमी फुरफुरता, रागार जाता, शीण करता. तशें करून कांय फायदो ना पळया. वाट सोदूंक जाता न्ही. आर्ट फ्रायन पळया वाट सोदून काडली आनी एका मनशाच्या घामाक लागून, वावराक लागून आज संवसारभर कितल्या लोकांक फायदो जालो पळया. आर्ट फ्रायन तें सोदून काडलें, ताका लागून ताचो फायदो ताकाय कंपनी कडल्यान पयशांचो आदार मेळ्ळो, कंपनीकूय कितलोसो फायदो जालो. आज तुमी खंयच्याय स्टेशनरी शॉपांत वचा, ते बूक मार्कर तुमकां मेळटात. रंगारंगाचे मेळटात, विविध आकाराचेय मेळटात. लांब जाय, रुंद जाय, बारीक जाय, मोटवे जाय, जायते प्रकाराचे. पळया, म्हणटच आमी अशें कितें चिंतूंक जाय. प्रस्न येता तेन्ना त्या प्रस्नाक कितें तरी वाट आसाच. ती वाट ना, एके फावटी आयती ना, रेडीमेड ना.
आमी सोदून काडूंक जाय. 8 फ्रायक अशें कोणें रेडीमेड चिकट पेपर हाडून दिवंक ना. ताणें चिंतलें म्हाका हे त्रास जातात, आतां हांव कितें करूं. ताणें वाट सोदून काडली. तर आमी सदां जिवितांत आडखळी येतना, आमच्या मुखार प्रस्न उबे जातना त्या आडखळींतल्यान पयस वचपी न्हय, पूण त्या आडखळींक तोंड दिवन जाप सोदून काडपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.